इतिहासीक लोहिया मैदान जी सोडान पयलींच पुराय करून ते मडगांव नगरपालिकेचे स्वाधीन केला अशें मडगांव शेडो कावन्सिलाक आरटीआय वरवीं कळ्ळें. पूण नवनिर्माणाचें काम पुराय जावंक ना. जी सोडान लोहिया मैदान नगरपालिके कडेन दिवंक ना अशें सांगून पालिकेन कार्यकर्त्यांक मैदानार येवपाक मनाय केली. हातूंत सरकार आनी पालिकेचो हिडन अजेंडा आशिल्ल्यान भौशीक बसका घेवपाक न्हयकार दिलो असो आरोप मडगांव शेडो कावन्सिलाचो निमंत्रक साव्यो कुतिनोन केला. लोहिया मैदान उक्ते करपाची मागणी साव्यो कुतिनोन केल्या. सध्या लोहिया मैदानाचेर निशेध बसका वा सभा घेवपाक मेळनात. तेन्ना हांवें बाबा अविनाश शिरोडकर हाका कॉन्टॅक्ट केलो. ताचे कडेन विचारलें, ते 23rd कित्याक हें करूं नाका म्हण. सो ताकाय खबर नाशिल्लें की 21st already hand over जाल्लो आहा म्हण, मुन्सिपालिटी ताब्यान ऑलरेडी लोया मैदान दिल्लो आहा म्हण. आनी तो अंडर इम्प्रेशन आशिल्लो अशें म्हण ताणें म्हाका सांगलें तशें की लोया मैदान त्या दिसान हँडओवर जावं ना म्हण. सो ताका लागून लो प्रोफायल हें करपा पडलें म्हण तांकां फंक्शन. सो इतली फटींगपणान कांयच समजना कित्याक, कसल्या कारणा लागून तुमी इतले कोटी पयशे मोडून रेनोवेट केला आनी पूण यूज करपा दिना लोकांक. सो हातूंत खंय तरी एक हिडन अजेंडा आसा अशें आमकां दिसता. गव्हर्मेंटाक आनी मुन्सिपालिटीक आनी मडगांवच्या आमदारांकय बी खंय तरी थंय कितें मिटिंग्स, पब्लीक मिटिंग्स, प्रोग्राम करपाक नाका अशें ह्या खातीर डिले करतात. ऑफिशियल कमिशन करपाक लोक एप्लिकेशन घालतात, ते मेन तांकां परतून काडटा मुन्सिपालिटी, हँड ओवर जावना म्हणून. सो ही सामकी उगड्यार येयल्ली आहा, इन ब्लॅक अँड व्हायट. जेन्ना जी सुद्दां आमकां कळयता की हँड ओवर ऑलरेडी जाल्लें आहा म्हण. तांणी आमकां तांची मुन्सिपालिटीनी लेटर केल्या, ती सुद्दां कॉपी दिल्या आमकां की 21st तांणी हँड ओवर केल्या. सो आमी डिमांड करता, जाता तितले बेगीन हे अनाउन्स करचें की लोया मैदान is open आनी लोक कोण जे एप्लिकेशन करतात मिटिंग्स करपाक, प्रोटेस्ट करपाक जाल्यार तांकां तें दिवचें. हे असो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. हांव राधा कवळेकर, एक फ्रीडम फायटराची सून. मिसेस कुमुदिनी कवळेकर म्हजी माय, ओके. आणि तांच्यांनी खूब लढे लढले आणि दीस मॅन राम मनोहर लोहियाजी हे ज्यांनी चिंगारी पेटयली फ्रीडम जावपाक आणि ताजेच कडेन ही फटींगपणां अशी करप आणि ह्या कित्या खातीर केलें हें आमकां खबर ना. ओके, सो ह्या मातशें आमकां मुन्सिपालिटीन आणि आमचे प्रेझेंट एमएलए हे सांगपाचें, हे कित्याक अशें केलें आनी ताजें ल्हान फंक्शन कित्याक केलें? तें व्हडलें जावपाक जाय आशिल्लें, कित्याक ताजे खातीर आमचें गोंय फ्रिडम जालें. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.